Boi na guiné, boi desata de gato. खेळ हांव प्रेसिडेंट म्हणून आसा सगळे आनी त्या बरोबर डायरेक्टर हांव आयज आमी 13वो जमनी वयलो तियात्र कॉम्पिटिशन ऑल गोवा लेवलाचेर ऑर्गनायज केल्ले आमी पयलीं एप्लिकेशन्स मारलेली एक म्हयनो पयलीं मागीर ती एप्लिकेशन्स ड्रॉ काडून कोणाचो 3 दिसांनी तियात्र खेळ तियात्र ऑर्गनायज केल्लो आसा 17, 18, 19 तारखेक 3 दीस हो हांगा कला अकादमीच्या वारांगणांत चलतलो. सो हांगा आमी 13 वेगळे वेगळे एप्लिकेशन्स आसले तांकां आमी लॉट्स काडपाक दिल्ले. बाबा पयले दिसा कोणाचो आसतलो, दुसऱ्या दिसा कोणाचो आसतलो, तिसऱ्या दिसा कोणाचो आसतलो तांकां हे तियात्र खेळ खेळपाक आमी संदी दिल्ली आसा. सो हे एक कॉम्पिटिशन जावन आसा आनी ह्या कॉम्पिटिशनाक आमच्या कडेन 2 जाण जज आसतले. सो तितूंत एक सुकोर आसा आनी एक आमचो सिजर डिमेलो आसा आनी दुसरो पेरेरा आसा. हे 2 जाण तेजे जडजींग करतले आनी आमी तांकां बेस्ट जो कोण करता सो तांकां आमी प्रायजीस दितले. सो ही कॉम्पिटिशन खेळ तियात्राची ही परंपरा पयलीं साकून आमचे गोंयांत आसा, जी पयलीं पोर्तुगीजा टायमार साकून आसली. सो ती आयज पर्यंत आमी चालू दवरपाक जाय, सो तेजेर राखपाक जाय. ह्या खातीर आमी हो एक ल्हानसो प्रयत्न आसा ह्या कॉम्पिटिशनांतल्यान. सो जे तरणाटे भुरगे आसात सो ते तियात्राच्या मळार येवपाक सोदता, आपले जिवीत फुडें घालपाक सोदतात. एक्टिंगा सायडीन, म्युजीक सायडीन, ड्रम सायडीन सगळेच येता हितून. सो जे आमकां ह्या तियात्राक जाय पडटा, जे म्हण सॉंगय म्हणपाचे आसता, सॉंग्स आसतात. सो त्या खातीर म्युजीक आनी एक्टिंग, सिंगींग आनीक हेर हे सगळे तितूंत येता. ह्या मळाचेर आमी तियात्र अकादमी असोच फुडें व्हरपाचो एक आमचो ध्येय आसा. तेन्ना हांव जनते कडेन मागता, लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी ह्या कॉम्पिटिशन जे आमी 4 खेळ दिसाक आसतले ह्या वेगळ्या वेगळ्या खेळांनी पळोवपाक हांगा कला अकादमीक गर्दी करची आनी जे आर्टिस्ट आपले टॅलंट्स दाखोवपाक सोदता सो तांकां उर्बा हाडची. तेंची जी स्फूर्ती आसा सो ती तांकां परफॉर्मन्स करपाक वाडोवपाक, सो तांकां अशीच बरी बुद्ध दिवची. आनीक हे तियात्राचें मोळ आसा हें गोंयकारांक सगळ्यांक पसरचें, गोंयच्या सगळ्या कॉर्नरांनी पसरचें. सो हे जमनी वयले तियात्र हे आमचे सालसेटी ते सायडीच्यान सावथाक चड अशें जाता आनी हांगा नॉर्थाकय आमकां दिसपाक जाय हे खेळ तियात्र फुडें व्हरपाक जाय आनी आमचे जे भुरगे आसात सो तांकां कळपाक जाय बाबा खेळ तियात्र म्हणजेच हो कितें आनी तितूंतल्यान आमी कितें कितें प्रसारीत करपाक शकतात. तर ह्या खेळ तियात्रांतल्यान आमी वेगळे वेगळे इश्यूज आसतात सो हे इश्यूज सुद्दां आमी प्रमोट करपाक शकतात. सो बरें कितें आसता, सो जिवनाक बरें कितें वायट कितें हितूंतल्यान सुद्दां आमी बरे प्रमाणात जडजींग करपाक शकतात. सो तेन्ना हे आमी स्क्रिप्ट्स आसतात सो त्यो स्क्रिप्टूय आमी वाचून तेजेर निरीक्षण करतात सो जेणे करून वायट मॅसेज लोकां पर्यंत वचपाक जायना. सो ह्या खातीर हेजे वाचन आनी तेजे स्क्रिप्ट रिडींग म्हणटात तशी जे वायट कितें शब्द आसा जाल्यार ते तांकां तेंचे डायरेक्टर्स आसतात जे खेळ तियात्राचे तांकां तेजेर मातसो परत एकदा विचार करून बरे शब्द वापरपाक आमी सांगतात आनी हितूंतल्यान हे तियात्राचे मोळ आमी फुडें व्हरपाक सोदतात. ओके, म्हजें नांव कॉमेडियन एस्टन सुवारीस आनी हांव गांवान मडगांव बोड्डाचो आनी आयज हें 13वें जमनीवेलें खेळ कॉम्पिटिशन जें तियात्र अकादमीन घडोवन हाडलां तितून हांव भाग घेवपाक आयलां आनी हितून भाग घेवपाक एकदम खुशालकाय भोगता कित्याक हे खेळ तियात्र आमचे जिवे दवरपाक तियात्र अकादमी जायती वावुरता देखून तांचे आमी उपकार आठयता. आनी हे स्पर्धेन पयलें कॉम्पिटिशन जावन आसा आमचे पयली प्ले जातली ती म्हजी कॉमेडियन एस्टनाची, ताचें नांव आसा मोग आनी मागता तुमी सगळ्यांनी ही पळोवची आनी ताचो संदेश घेवन तुमी घरा वचो. बिस्तर खेळ येवन
बसले पयले हसले गेले जायना पूण थोडेशे तितून मॅसेज हाती घेवन घरा वयची आनी दुसऱ्यांक वाटची म्हणून ही म्हजी मागणी. खेळ तियात्र ते आदले आसताले गांवांनी जाताले उदीक करून सालसेती एक तुमकां आवड कशी तियात्राची? खेळ तियात्र म्हणल्यार हांव पयलोच पाटी जेन्ना भुरगेपण आसा एक्टींग करपाक आमी गांवां लागलो न्हू तेन्ना मिनी मारियो आमगेलो तेगे खेळांत म्हाका पयलेच 2009 वर्सां वयल्लो. सो त्या वर्सान 2009 हांवें कार्निवाल स्टार्ट केलोले खेळा नाचपाक ते आनी स्टॉप केलो ना. मागीर मिनी मारियो, मिलाग्री चांदोर, पायटी ते नावेली, मागीर इनासू डायस आनी फाटली साबार 8 वर्सां कंटिन्यू हांव एंटनी दी अंबाजी तेगे खेळ नाचलो. आनी मागीर 2017 आसा हांवें चिंतलें 18 आसतना हांवें म्हगे ओन खेळ बरोवपा मागीर म्हगे हांवें ओन खेळ बरयलो भुरग्यांक शिकयलो आनी आयज हे जावन आसा म्हगे 16 वर्स पासून हांव हे खेळ तियात्र बरयता. कितें दिसता तुमकां की जमनी वेलो खेळ म्हणटा हे सोंपें अशें करता? जमनीवेलो खेळ सोंपें न्हू एक्चुअली तुका सांगपा म्हळ्यार दुसऱ्या नाचत तें बरें दाडेन बरें पूण एक डायरेक्टराचें कितू पेज आसता ते एक डायरेक्टर जाण आसता आनी एक सायडीक कोण आसपा सपोर्ट सिस्टम तुगेलो सपोर्ट सिस्टम बरो आहा जाल्यार सगळें बरें आसता. आनी आमगे सगळी फॅमिली म्हगेली आखीच म्हाका सपोर्ट करता जेवणा सायडीस हांव वो प्रॅक्टिसे टायमाक च्या घालपा हें हाडपा तें हाडपा जेवण हाडपा पावोवपा आनी सगळीं बाकी फूल एक पाटी ग्रुपानूय म्हाका जाय तो सपोर्ट केला आनी आमगे सगळ्या लोकांक म्हणल्यार वय थिंगसा हेळ बरा हेळ म्हणून हे हांगा कॉलेजच्या तेंपार जाता हेच्या उपरांत कितें तुमचें? आमचे कार्निवाल एक्चुअली हेळ तियात्र म्हणून कार्निवाला दिसान जाताले पूण आतां कितें हांगा कार्निवाला एक मेसेज आसताय त्यो लोकां त्यो कॉलेजमागूय चलताय स्टाराकूय चलताय. सो जमनी वेले खेळ बी आतां जायते बदलले आमचे जायते डिफरन्स जालो आहा आनी लायक ऑलमोस्ट लायक तियात्र म्हणून जमनी वेले खेळ हे जिवे दवरपा आमी सदां वावुरतले आनी जमनी खेळ म्हणून सदां जमनीचेर जावपा जाय. तुमकां कितें लास्ट मॅसेज नवे कलाकारांक न्यू डायरेक्टर जमनी केले न्यू डायरेक्टर म्हळ्यार सांगपा म्हळ्यार न्यू भुरगे येताय न्हू एक्टींग करपा येता तेणी ते सगळ्यांनी आपल्या डायरेक्टराक आयकोचें डायरेक्टर सांगो ते करपा जाय ना आपल्याले मनमस्ती करून ते जायना कित्याक एक डायरेक्टर आपल्या प्ले बरयता तकली उजार करून कित्याक ती डायलॉगां म्हणपा जाय आसताय आनी ते एक डायलॉगाचेर दुसऱ्या डायलॉग ती मॅच जावपा आसता. सो आतां आमगे एक्टर कितें जाय ते आनी कितें येदोळ शिकपा जाय आपूण शॉर्ट करून टाटा करून काडपाक जाय पूण तितून ते आसना एक बरयता जाल्यार कोट्टा तेजो वालोर कितें. आनी हांव एक लास्ट मॅसेज सांगपा सोदता म्हणजे सगळ्या भुरग्यांक 3 दीस उमेदीन रावपाचें मोगान हांसून खेळून सांगपाचें दुस्मान काय कोणाची दवरप न्हू तेका लागून मुगे तिनी पाटी नांव लावलें मोग राग आनी दुस्मान काय. थँक्यू वेरी मच. आमी तेच सांबाळटा. अगो एकटेच कोणा लागीं उलयता? हांव आनी कोणा लागीं उलयतले आमचेच फोनेचो नियाळ करताले. पूण कसलो फायदो तो आदलो उगडास करून? आमची माय पाय सगळ्याक कितलीशी वर्सां जाली. तूं आमच्या मायन पायन आमकां कांय चुड्या करूंक ना सगळें करून दवरला. वय सगळें करून दवरला म्हणून ताचो काय ते काय उपयोग करूंक पावना. ओ कशें आहाय गो तुमी? आहाय मुगो बरी? हय हे गो हे तितीन आहा मुगो केन्ना खबर तरी गेल गो चिंतनाची हा ही तितना खबर तरी गेल्या गो तितना खबर गेल्या आज अकस्मात आमगे अशें मुगो कितें जाला तर आवय कितें सांगो तुका तो मुगे घोव ना गो होडो आगो दीस रात मुगो म्हाका स्वता जाण मुगो ते घरान हांव सुसेग दिना तेका लागून हांवें चिंतिलां मुगे भावागे तीन रावपाक हे भावागे हे दोळ घर आहा ते कितें आगो आनी मुगे दोग जाग भुरगीं आहाय ती भावाली सिरी म्हणून होय हांव तुगे होय तुमी एकसुरी आहाय तेका लागून हांव आतां तूं म्हारन व्हड जालो आहाय तुम कोण उबा व्हरत मू तुमकां राखण करपा तुमच्या थिंगेलो हांव पूण ती खबर सोडूं हे बॉयफ्रेंड केलें मुगो ना गो तितीन म्हाका लायक जाता तसलो नवरो म्हाका अजूनय मेळोंक ना. हा लायक जाता नवरो मेळना आनी तुका मेळा मुगो म्हाका जाल्यार इतले बेगीन काजार जावंक नाका. आबा इतले बेगीन काजार जावपा नाका आनी कित्याक गो आगो काजार जावपा जाय गो बेगीन काजार जाय बेगीन फुडार कोराय गो बेगीन हे घर सोडोसाय आनी हे घर म्हणजे नांवाचें कर ना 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 मिस्टर चुकोन हे गो तें तुमगे घरान मुगे नांवाचें करपा आतां घे नाक जालो जायना न्हू पूण हे हांव कितें म्हणटा तूं काजार जालो म्हटलें मुगो घरा मातशें कोराय आनी बरो सुखी जिवी सारय तुमगेलो माय पाय एक्सिडेंट जावन मोन गेल तुमकां सारकी एकसुरी जाली पूण दोगांनी भयणांनी एकामेकांक जाय सांबाळ तुमी न्हू. कितली वर्सां जाली तुमी खेळ तियात्रांत? हांव सद्या सुमार 10 वर्सां जालीं हांव खेळ नाचता. पयलीं हांव पॅट्रीक दौरा दोन अजून वियगस एक नाचताली हे पार्टी आमगे बाबा एस्टर्न स्वारिसान नाचताय. खेळ तियात्रांत नाचता तियात्रानूय नाचताय. कितें फरक दिसता जमनी वेलो खेळ आनी तियात्राचे मदें फरक कितें? जमनी वयलो खेळ म्हळ्यार सगळीं हांक्यांकूय हांय दिसताय बरी उर्बा येता नाचपाक सगळीं हांक्यां हाय आनी बरी म्युजीक बी सगळीं हांक्यांकूय हांय दिसता नाचपाक आनी कॉन्फिडन्स लोक लागीं आसता ते तुका आनी कॉन्फिडन्स दिसता बरें दिसता नाचपाक बी. स्टेजीचेर मुटकी जाता मातशें लोक पयस आसता
बट हिंगा लोक हांके हाय म्हणटा तूं बरी उर्बा येता नाचपा बी ही परंपराच म्हाका दिसता की हेच फुडें चालू आसा हे ऑफकोर्स हेच फुडें व्हरोंकूच जाय आमी आज पासून वतलीच आनी हेज मुखार भुरग्यांनी येता तेणी बी व्हरोंकूच जाय सोबत आम्ही ओचे बोलता वाटेर सोडवो संसार उडूचो आसतो पोशे उंदा वाटेर बसता म्हूण नेवता चोडवाची पोचवी करून चोडवो तुज्या सांगा कुडी आमी कागिना volta do lugar volta voltará para o ano volta e puxa aqui por que uma vez que chega dirá pega a sapurona por aqui dá o importa de o galo olhando a coita por boli é uma coisa do pescar é barco que entra ali Vosviki melo na gelar ku bazara Mogak lagon zaytes goyla Doryani jivit pasun sokoyla Mogak lagon kike goyle ayka dekantara Iskochikana ti mogan kolli Nirmoti kanza mogan lastali Kanzan जाऊन सुखाचो फुडार करून ती चिंताली खबर ती गोच्या कानार कोटो मोगाच्या काळी पाहू देली एकामेकाक दोशी करून दोची भाऊ उठताली आयज न्हू जायते शिकयला पूण मामी सगळे भुरगे म्हाका चाळयतात हांव पांगडो म्हणून बाबा आमच्या आताची चूल सगळी बोटां सारकी आसना देवानूय तुका वेगळोच रोचला कित्याक तूं स्मार्ट म्हणून ना मामी बाबा हांव स्मार्ट न्हय हांव देवाक इतलोच शिणटा ताणें म्हाका असो कित्याक रोचला काय म्हूण बाबा आमी देवाक शिणोवंक फावना देवान तुका आपल्याक जाय तसो रोचला आमी देवाक आर्गां दिवंक जाय वायचो सोबीत दीस आमकां दिला देखून थोडी बाबी आशेतात वो दीस पडूंक पूण तांकां बाबड्याक मेळोंक ना मामी म्हाका दिसता देव म्हजो मोगूच करना म्हणून बाबा हे तूं कितें उलयताय देवाक आर्गां दी आनी सोसनाक जिये चल यो भितर यो हांव तुका जेवण करिता यो ना मामी जेवण नाका म्हजें पोट भरलेलेंच आसा पूण ना रे बाबा पोट बरो कांयच कितें खाला तर तुवें कितें आल्याच एक म्हणी आसा मुंच्यान खंय हातरून पळोवन ते आपले पांय सोडून दिवंक जाय म्हणून कित्याक लागून तुका उगडास जालो तो ते म्हणणेचो कित्याक म्हणजे तुजेर नजर मारून पळय तूं कितले गिरेस्त आनी म्हाका पळय हांव एक गरीब कितें जालें हांव गिरेस्त जालें मोग कुड्डो न्हय पूण आमकां दोळे आसात न्हय पूण मोगाक दोळे नात न्हय पूण आज शेणात रावतलो किडो शेणात रावतलो किडो शेणातूच उरोना तो एका ना
एका दिसाक तरी वर सोदता आणि तुका कोणे सांगला आणि खुंयच्या बुकार बरयलेले आसा की एका गरीब चेड्याक एका गिऱ्या चेडवाच्या मोगान पडोंक जायना म्हणून तेरे तुका काळीज आसा आणि म्हाकाय काळीज आसा म्हजे काळीज म्हज्या होट्यान जाल्यार तुझे काळीज पोटान न्हय पण होट्यातूच आसा म्हाका तुजे कांयच आयकोंक नाका म्हाका फकत तुजे काळीज जाय पुडतले मा कोण आनी कांयच ना म्हाका भिरांत दिसता गोरी बुडान फुडें वचून तूं म्हाका सोडून दीत म्हणून अरे पिशा हांवें तुजोच मोग केला आणि तुजेच लागीं काजार जातली भुशी भुफेची 50 साइड पण बोश येतीच आमने अनेक पार्टनर आला ना रे आमचे बरं येतात ते पांडे पण किती रे आणि एक गिडो
तुम्ही येताय मग सांगपा ना रे आधी पुरुषा बसून बिर्याणी खातात आपल्या दिवसाचं पाणी बोळे म्हणून मग शी किती म्हणजे पोटात चालवा लागेल कसं बिर्याणी केलं चार लाईन मध्ये बुफे दिको पोर्क आलोले बकरा मांस आलोले चिकन आलोले कोंबे मांस आलोले बीफ आलोले अरे ते तू मग पुलाव आणि आरोस पासून आलो ते बरं नाही किती रे पुलाव काय दुसरा मांस ऐकू ना रे तू आणि आरोस आणि पुलाव ऐकू ना रे ते धरवून गते भाषेत काय सांग ती किती आला त्याच्यावर काय म्हणून ना गो तू आई मग छोण्या भाजाळ्या चिकन आला बीफ आला पोक आला अगं हे मग 20 पाहिजे पुरे मग अरे साशी आहेस मरे तू शिववरती बियाला मटण आले असतात आणि शिववरती स्नॅक्स आला असतात मग ऐकत रे तू अगं जेवण आणलं ऐकित केलं मग दोन भुशी हाडायचो भुशी हाडा तू कातर हवयताने सब भुशी हाडा शी अरे कोण कातर हवयताने भुशी हाडा अरे दोन ग्लास हाडे ग्लास भुशी आणि ग्लास हाडून गेला तुझे यार पडाय मोतो किती रे राम याचे हाडे अरे बरं अरे चो काय गोय आइले होतो चोय आपण मग देनी 9 महिन्यात बाकी जात असतो डायरेक्ट बुक बाकी जाता गेल्या बरं नो रे चोय बाकी जात एक काम करूया माझे काय दे अरे मग भितोसा भाई आइए दोई तो आई पावन तुमचे दो याद आहे ना दाई ओय की जाऊबाजी आइए तू त्या दातमाला त्याला त्या तादे दोत बाय तोलपाते म्हणजे तू मुलगो आले त्या तू दातमाला नु तू त्या तादे दोत बाय तोलपाले अरे बाबा ते मुळो सहिता तू घास मारल्या काडे रोगत बाय सोपता गोई कित गो हांव काळे आल्या म्हाका घास मारल्या काळ्या रोगत येतले तू आनी बरोबर मरे तेजी हाटला हाट वय जातो जाल्यार म्हाका सांगा हे काळे म्हशी दोया दूध येता हो काळ्या दूध येता तू पळय सांग तेजी हाटल्या वय जाता येवपाक जाय न्हू 100% येवपाक जाय तू चोड जाणा तू वचून येला तू केन्ना काळा रे दूध काळा हा तू चोयला सांगता म्हणल्यार म्हाकाय बरी खबर ना खबर ना जाल्यार फिंगोन लाजारी ताका वाडोयले आकाश लागून आमकां दुयेचे सुख न्हय पूण दूख पोवंक मेवले कसलो बेबदो घरकार फावो जालो ताका जरी तर तो दुसरे जातीचो भुरगो म्हणून हांवें ताका ताच्या लागीं काजार जिवंक नासले जाल्यार कितें जावपाचें आगो तूं तांबडी कपडे घालून तुका भोंव मेवपाचें न्हय तूं काळी कपडे घालून भोंवतले असले तुजे दुयेन म्हाका सांगले कितलो वेळ जालो रे हांव तुशी वाट पळयताली मोजी वाट पळयताली कित्याक तुका वेंगेन घेवन तशें म्हणून नाका रे बाबा भुकेलो आसा तूं येतलो आनी हांव शॉपार वचून बाबाक दूद हाडटली हेच मनान धरून हांव तुशी वाट पळयताली तू बाबाक दूद हाडूंक शॉपार येता तू जावन आसा एक आवय तू ताका तुजें दूद दी आणि बाबाक दोब्याच्या दुधाची सोय करिनाका तशें करूंक ना गोट्याच्या कानार ताळी घेवंक ना मोगाक लागून दोगांयनी जुदीलो उडकी मारून दोयल्या बाई कितें जालें कित्याक रडटात कितें सांगो तुका हांवें म्हज्या व्हडल्या पुताक काजार गेलो हे म्हज्या जाणटे पिरायेर म्हाका पावतलो म्हणून फादर पूण फादर ताची बायल आमकां खूब त्रास करता फादर खूब त्रास करता
दीस तुमचे इगोर्जेंत आयला आनी तुमची सून तर मिसाक पयल्या बाकार बसून आसता आनी ते अशें करूंक लागले तुमी कांयच भियेनाकात हांव तुमच्या सुने लागीं हांव उलयतां नाका फादर नाका तू ताका काय सांगो नाका तुवें ताका सांगलें जाल्यार ते म्हणटले हांवें सगलें तुका सांगलें म्हणून ताका काय सांगो नाका तुवें कांयच भिवपाची गरज ना ते कशें उलोवंक जाय तें हांव उलयतलो आतां तुमी वचा